कितल्याशाच तेंपा सावन दुरुस्तीक येयल्लो सांगोळ्ळेच्या बारोसवाड्या वयलो नालो जाग्यार पडपाची आस्त निर्माण जाल्या। पुर्तुगीज तेंपा वयलो हो नालो डोंगरा वयले आनी गांवांतले उदक व्हरोन शेतांत सोडटा। ह्या नाल्याच्यो राखणेवण्टी दुरुस्त करपाचें काम सुरू जावपाचें आसा। बरेच तेंपा सावन ह्या नाल्याची दुरुस्तेची मागणी खूपच पडलेली। साळगांवचो आमदार केदार नायकान ह्या कामाचें उक्तावण केलें। सुमार 135 मिटरांचे ह्या नाल्याचे दुरुस्तीचो 24 लाखांचो एस्टिमेट जाता अशें केदार नायकान सांगलें। उक्तावणा उपरांत केदार नायक पंचवांगडी आनी थळावे मिडिया कडेन उलयले। एक नाला म्हणजे वॉल सायड वॉल जी आसा ही म्हाका अविनाश वॉर्ड मेंबर हाणें काही महिन्या पयलीं दिलेली। ताणें एक अश्युअर केल्लें की बेगींतले बेगीन हे नाल्याचें काम आमी करुया म्हणून। हेजो एस्टिमेट अरावंड 24 लॅक्स आसा आनी ह्या फावंडेशनाक आमच्या मदीं आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई आसा, गांवची सरपंच हिनोलेट, आमचे ह्या वॉर्ड मेंबर अविनाश, तशेंच सगळे सांगोळ्ळेचे पंचायत मेंबर म्हणजे सगळे ग्रामस्थ बेगींतले बेगीन ही काम गरजेची आशिल्ली। कित्याक तुमी पळयलां आसतलें की आमकां एवरी ग्रामसभेक एक इश्यू आसतालो की लोकांच्या घरान उदक वता, सो ताका लागून आमी सायड ड्रेन सुद्दां ज्यो घेतलेल्यो जवळ जवळ 20 लाखाच्यो सायड ड्रेन सुद्दां आमी रोड सायड ड्रेन्स आमी केलेल्यो आनी त्यो कनेक्ट करून आतां व्हाळाक आनी व्हाळांच्यान उदक सुरळीतपणान आमच्या शेतान वचप हेजे सामकें म्हणजे काळाची गरज आशिल्ली। ताका लागून एक प्लॅन डेव्हलपमेंट आमी केलेलें आसा, पयलीं सायड ड्रेन घेवन आनी आतां फायनली ते नाला जो आसा तो कनेक्ट हेका जाता शेता कडेन उदक वता दोंगरा वयलें तें आयज आमी काम घेतलेलें आसा। 135 मिटर्स हेची लेंथ आसा। सो म्हाका दिसता एक एक करून सांगोळ्ळा गांवांनी भरपूर कामां जायत आयिल्लीं आसा जी पंचायतीन रिक्वेस्ट केलेली की एक एक कामां आमच्या सुरळीतपणान आमी काम कंप्लीट फावंडेशन घालता आनी कंप्लीट करता। हो जो नालो आसलो न्हू पोर्चुगीज टायमालो नालो आख्ख्या दोंगरा वयले जे उदक येता न्हू सगळे ड्रेनेजींच्यान सारके नालांच्यान शेतांतल्यान सारके एक प्रोविजन आहा पोर्चुगीज टायमार। ते आमचो एक डिमांड आसलो आमदारा कडेन, तेन्ना आमदारान एक 5 म्हयने काय 6 म्हयने जाले रेजोल्युशन दिल्लें। विथइन 5 मंथ्सा भितर आमदारान आमच्या पास करून हाडलें आनी आयज आमचें इनॉग्रेशन जालां। हांव खरेंच आमच्या वाड्या वयले लोकांचे वतीन ताका देव बरें करूं म्हणटा। खरें म्हणून जाल्यार म्हाका आज खरेंच खोशी दिसता। थंय हांव उलोवंक पावोंक नासलें। हांगा आमच्या ग्रावंडार घर आमचें पंचायत घराच्या फावंडेशनाक, तेन्ना हांव आमच्या आमदाराक खरेंच देव बरें करूं म्हणटा की अशीं कामां आमच्या खरेंच पयलीं म्हाका दिसता 25 वर्सांक आमकां पयलीं तो व्हडलो हें ना, म्हणल्यार त्याच्या पयलीं 25-30 वर्सांक सुद्दां अशीं कामां जावंक नासलीं ती ह्या वेळार आमच्या आमदारान करून दाखयली। तशीच आमच्या झेडपी मेंबरांनी आमची कामां खुबशीं केली। 2.5 वर्सां तांकां मेळिल्ली, म्हणल्यार झेडपी मेंबरान आमच्या आमदाराच्या साथीन खूब कामां केल्लीं आसा।